इसायास 15वो आविसूर मोहाबा पासत विलाप. मोहाबा विशीं बाकीत एकेच राती भितर आर नगराची लुटमार केली तेन्ना मोहाब गळगळून ओगोच पडलो. एकेच राती भितर कीर नगराची लुटमार केली तेन्ना मोहाब गळगळून ओगोच पडलो. लोक दिबोनाच्या देव मंदिरांत चडून वेता, रोण्णे करूंक उंच जाग्यार चडटा. नेबोचेर आनी मेदेबांत मोहाब विलाप करता. सगळ्यांच्यो तकल्यो तासलेल्यो आसात, एक एकल्याचें खाड तासून काडलां. साका फोटे न्हेसून रस्त्यांचेर भोंवतात आनी घरांच्या पाटसांचेर व्हडल्यान रुदोन करतात. नाक्यांचेर सगळीं विलाप करीत आसात आनी दुकांनी रडटात. हेशबोन आनी एलियालीस आरोडटात. जहाज पर्यान तांची बोब आयकूं येता. देखूनच मोहाबाचे झुजारी कडकडटात. तांचो जीव विरगळून वेता. मोहाबा पासत म्हजें काळीज पिरंगोता. पळोवन वेतात तीं जोहाराक पावली. एगलात शेलेशिया पुर्यान. लुहिताचे चोडटेर तीं रडत रडत चडून वेतात. होरोनाइमाच्या रस्त्यार किलोंच्यो मारीत मारीत चलतात. निमरिमाची उदकां सुकून गेलीं. आतां आसा फकत ओसाड जमीन. तोंड सगळें सुकलें. झाड पालो मरून गेलो. हिरवें पाचवें आनी कांयच ना. देखून ती आपली सगळी गिरेस्तकाय उबारून व्हरतात. आपणे सांबाळलेलो सगळो ओरो पुरो इम्पोलीच्या व्हाळा पेल्यान व्हरतात. मोहाबाच्या प्रांतांत सगळे कडेन बोबो आनी हुयेली आयकूं येतात. एग्लायमा पर्यान ताच्यो किळोंच्यो गासतात. बेहिएर एलिमा पर्यान त्यो किळोंच्यो पावतात. दिहामोनाची उदकां रोगतान भरल्यांत आनी आनीकूय विघ्नां दिमोनाचेर येवचीं आसात. जीं कोण मोहाबा थावन पळून वेतात आनी जीं कोण त्या देसांत उरल्यांत तांच्या आंगार एक शिव पडटलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.